Sirach chapter 32 verse 14. जो सरेस्पराची भिरांत धरता तो ताची शिकवण मानून घेता, जो ताका सोदता ताका ताची कृपा मेळटा. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायेतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विणवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सरेस्पोर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांजचो ना वा तुमकां नाश खावचो ना, वा ताणें तुमच्या पुर्वजा कडेन सोपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बळाक विसरात गाय, आपल्या कुसप्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यान विसरात जाल्यार हांव तुका विसारचो ना. Psalm chapter 4 verse 3. हे मात्र जाणा जाया, देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता, हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. Psalm chapter 127 verse 3. भुरगीं सरीसपराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकातात हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. Hebrew chapter 3 verse 4. हर एक घराक तासोच म्हणलो एक बांदपी आसा आनी सगळ्या वस्तूचो बांदपी देव. Psalm chapter 65 verse 2. कित्याक तूं आमचे प्रार्थन आयकताय, सगळ्या मनशाकूळ तुजे सरशीन येता. Psalm chapter 118 verse 25. सरेस्परा आमची चडवण कर आनी सरेस्परा आमकां सूख दी. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. Psalm chapter 23 verse 4. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेक वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका दय दितात. Deuteronomy chapter 31 verse 8. तरेच परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवें आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुपल्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां तें उक्तें जातलें.